गुड इवनिंग. गोवा रिपब्लीक लायव्ह 24 तास श्रीकृष्ण हर्डणकर. आणि आमी आयज खास चोडणा भागान येयल्या. चोडणा भागाचे जो केऱ्या भाग आसा, श्री देवकी कृष्ण देवस्थान, श्री गोपालकुंड देवस्थान, त्याच्या समोर जें घर आसा त्या एकनाथ वाडयेकर ह्या घरान आमी येयल्ले आसा. कारण एकूच की तेजे चली जे खुशी आसा तेणें गेल्या SSCचो रिजल्ट जाला, तितून दयानंद हायस्कुलान दुसरो नंबर येयला. 85%, 85.67 गूण घेवन हे सेकंड येयल्ले आसा. ताका लागून आयज मुद्दाम तेजी आमी गोवा रिपब्लीक लायव्ह तर्फे ल्हानशी मुलाखत घेता. कॉंग्रेच्युलेशन करता तुमकां गोवा रिपब्लीक, तशेंच तुमचे पेरंट्स श्री एकनाथ आनी तुजी मम्मी. या कॉंग्रेच्युलेशन. खूब खोशी जाता आमी एक चोडणेचे हांगासरले आनी एक ल्हानशी आमी तुमची एक ल्हानशी मुलाखत घेता की ह्या हितूनसून ह्या ग्रामीण भागांसून 85 ऑल्सो व्हेरी गुड मार्क्स. आनी तुका कॉंग्रेच्युलेट करता. आनी तुका हे चोडणान हे शक्य कशें जालें 85 मार्क्स? सगळे बिकॉज पॉसिबल जालें बिकॉज ऑफ म्हाजी पेरंट्स, टिचर्स आनी सगळीं जेंच्यांनी म्हाका सपोर्ट केला इतलो. आनी स्कुलान सुद्दां खूब सगळीं जाणां खूब सपोर्टीव आहलीं. टिचींग, नॉन टिचींग, मम्मा डॅडी सुद्दां खूब सपोर्ट करतालीं, केन्नाच कितें हें करूंक ना. आनी सगळें बिकॉज पॉसिबल जालां बिकॉज ऑफ सगळ्यांनी तेंचें खूब डेडिकेशन दिलां आनी म्हाका सुद्दां खूब सपोर्ट केला. पयलीं फर्स्ट स्टँडर्ड खंयसर शिकला तूं? हांगा दयानंद हायस्कुलान ना, प्री प्रायमरीच्यान हांगाच आसा. हय, दयानंदान. आनी ह्या हितूनसून तुवें आतां जवळ जवळ येयल्या, खंयचें आतां एडमिशन फुडें तुजें कशें कितें? आतां हांवें डेम्पोन एडमिशन केलां, कुजिरा बांबोलीम, सायन्साक. कितें जावपाचें कितें हें आसा तुजें? एक्चुली पुलीस फोर्सान वचपाक जाय, मिन्स PSI, SI तशें. कित्याक हें दिसलें तुका? कराटे करता न्हू, सो कराटेन इंट्रस्ट आहा आनी त्या फिल्डान इंट्रस्ट खूब आहा पयलींच्यानूच. कराटे घेवपाचे उद्देश कितें आसलो? हेका लागून पुलीस फोर्सूय जॉयन करपाक. आनी कराटेन म्हटल्यार पयलीं इंट्रस्ट असो डेवलप जालो की पयलीं थंयच्यान येता वयताना कराटे करता ती पळयताली न्हू, सो थंयच्यान इंट्रस्ट येयलो. मागीर कराटे घेतले. आतां हांव ब्रावन बेल्ट, आतां ब्लॅक बेल्ट जातले रोकडे. आनी पुलीस फोर्सानूय इंट्रस्ट आसलो, सो ताका लागून. कराटेचें खंय मेळ्ळें तुका प्रशिक्षण? हांगा चोडणा विष्णूच्या देवळा कडेन, विष्णूच्या देवळान क्लासीस घेता साऊद. कितलो तेंप केले? म्हाका आतां तीन वर्सां जातलीं, 3-4. कोण येता तो इन्स्ट्रक्टर? साईश निप्पाणीकर म्हणून तो सांताक्रूजचो, तो आमकां थंयसर इन्स्ट्रक्टर. पूण कराटे घेवपाचें तुवें सेल्फ डिफेन्साक घेतला काय जॉबाक लागून घेतला? पयलीं अशी सेल्फ डिफेन्स असो तितून इंट्रस्ट आहलो म्हणून, आनी आतां जॉबाकूय लागून हेल्प जातली. कराटेचें तुका फ्युचर करूंक मेळना? गावता तसो, बट इंट्रस्ट पुलीस फोर्सान आसा न्हू, सो तूं आतां म्हणटा सायन्साक वयता. हय. सायन्स आनी जर मागीर फुडें वचून जर एका पुलीस फोर्साक सायन्सूय लागतात, बट इफ जर फुडें पुलीस फोर्सान जर हें गावंक ना, जॉब गावंक ना, देन मागीर एज इन बॅकअप प्लॅन म्हणून सायन्स मागीर नीट दितले धा वर्षी म्हणून, सो ना जाल्यार मागीर नर्सींग बीन तशें कितें. चडशे जाणां अशी हांव नको आतां पेरंट्साकूय तुजे फुडें जें कितें आसा तें विचारुया. तेच्या पयलीं तुका विचारता, कित्याक पयलो मायक तुजे कडेन दिलो आमी, बरोबर न्हू? म्हणटकूच चडशे भुरग्यांचें हें आसता डॉक्टर जावपाचें जावं आनीक हें जावपाचें. तुजें ही कल्पना कशी येयली? कित्याक बाकीचे तूं आतां 85 इज नॉट अ जोक, 85 इज ऑल्सो वेरी हाय पर्संटेज. तुका बाकीचीं अनेक बरीं फिल्डां, तें अचानक तुजें हे मायंडसेट असो कसो कितें जालो? अशें पुलिसाचेर येयलो, कित्याक SSC कोण करता ते वचून येता. तूं आतां फुडें तुजे शिक्षणाची भरारी आसा, तूं कितले वचून शिक्षण अशें घेवपाची तुजी मनस्थिती आसा? डिग्री करतले. डिग्री करून मागीर फुडें पुलीस फोर्साचे फॉर्म भरतले. मागीर ते यू आर ठाम, तूं ठाम आसा पुलिसाचेर. पेरंटाची कशी संमती आहा ह्या पुलीस फोर्साचेर? तुवें उघड केला पेरंटा कडेन? हय. पेरंटाचें कशें कितें आहा? ना, ती खूब सपोर्ट करता. ती तुका म्हटल्यार अशें आपल्याक जाय, आपलें तिंका तर जर समज डॉक्टर जाय जाल्यार डॉक्टरूच जाय अशें ना. तुका जें कितें दिसता तें तुका टोटली तेंच्यांनी चॉयस दिला, फ्रिडम दिला, तुका जाय तें करपाचें म्हणून.
तो एक तुका एक प्लस पॉयंट. हय जबरदस्ती ना. ना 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 केन्नाच कित्याकूच जबरदस्ती करूंक ना. आनी तुका आतां स्कुलान जावं पेरंट्सांनी शिक्षणा बद्दल कसो सपोर्ट केला? सपोर्ट असो खूब केला टिचर्स आनी आमची हेडमिस्ट्रेस एन जेम्स ती खूब सपोर्टीव. म्हटल्यार आमी आतां गेम्सांनी बीन आसताली न्हू, सो आमकां फ्री पिरियड बीन आसताले की तुमी शिकात अशें ना, गेम्साकूय हें करताली, शिक्षणाकूय हें करताली. आनी मॅथ्स सायन्स टिचर्स आमची सगळीं टिचर्सां खूब सपोर्टीव आसली, अंडरस्टँडींग आसली. आनी केन्ना अशें की आतां गेम्सांक बी वयताली सो लेक्चर्स मिस जाताले ते जाल्यार तशें करना, सगळें बरोवन बीन काडटाली. सो खूब सपोर्टीव आसली सगळीं. स्पोर्ट्स हितून खंयचे स्पोर्ट्स तुजे आवडटे? आवडटो असो सॉफ्टबॉल, बट खेळटा आमी सगळीं चड क्रिकेट, हँडबॉल, थ्रोबॉल सगळें खेळटा. चोडणा साकून सॉफ्टबॉलाक पार्टिसिपेट जाला? हय नॅशनल्स केला 3 फावटी. नॅशनल खंय खंय पावले? चंदीगड, महाराष्ट्र आनी बेंगलोर. लेडीज टीम? हय गर्ल्स. ओके. आनी ओवरऑल चोडणा कितली भुरगीं सगळीं टोटल स्कुलान आसली? आमच्या स्कूल क्लासीन आमची 32 आसली, 32ची बॅच आसली. 100%? हय 100% रिजल्ट. बाकीचे शिक्षणाचो दर्जो कसो आसा चोडण्यान कंपेर्ड तुजे इमेजिनेशना प्रमाणे? कशें थंय स्टडी करता, कशें तुका बाकीचे स्पोर्ट्स एक्टिविटीज मेळटा, बाकीचे स्पोर्ट्स कल्चरल कशें मेळटा, कशें तुजें जडण घडण कशी जाता? आसा खूब बरी आसा आमच्या हितून. जस्ट अशें अभ्यासूच अशें न्हू, बट स्पोर्ट्स को करिक्युलर म्हटल्यार सगळ्या हितून आमची एक्टिवली पार्टिसिपेट करता स्कूल सगळ्या हितून. आमी सुद्दां स्कुला एज इन स्कूल आमी स्कूल खूब कडेन रिप्रेझेंट केला. स्ट्रीट प्ले म्हण, सिंगींग म्हण, डान्स म्हण, स्पोर्ट्स सगळ्या हितून स्कूल आसा आमचें. आनी स्टडी कितलो वगत करतालो तूं एसएससीक? घरा कडेन स्कुलाच्यान येताली 4 बीन, आनी मागीर मातशी रेस्ट घेवन मागीर ट्युशन आसतालें, ट्युशनाक वयताली. ट्युशन कोण दितालो? हांगा शाबी मडकयकर मॅथ्साक वयताले. हय 1 वर? हय 1 वर आसतालें, 1 ते 1.5 वर. मागीर ट्युशनांच्यान येयले काय मागीर मातशें न्हाताले धुताले, मागीर अभ्यासाक, मागीर परत जेवले बीन काय मागीर परत रातचो अभ्यास करताले. रातचो कितल्यांक बसून? रातचो 11 11:30. सकाळी उठप केन्ना? सकाळी 6. आनी आतां हालीं एग्जामीचे 2-3 म्हयने 5 उठ्ठाले. 5 उठ्ठाले. हय. तुवें आतां शिक्षण घेतलां, 85 पॉयंट समथींग तुवें घेतलां. आतां भुरग्यांक तूं खाली तो ग्रामीण भागांतले वो टोटली एक ग्रामीण भाग कसो आमचो चोडणेचो, कितें भुरग्यांक एक तुज्या तर्फे मॅसेज दिवंक करता? न्यू जे आतां भुरगीं आतां एसएससीक आसा, ते 9वीक आसा, 10वीक आसा, तांकां कितें सांगूंक सोदता तूं? काय अशें संदेश कितें? वॉट मॅसेज यू वॉन्ट टू गिव? हार्डवर्क इज मस्ट. हार्डवर्क करपाकूच जाय. तूं फूल तुजें डेडिकेशन दिवपाक जाय. अशें न्हू की फक्त अभ्यासूच करप. को करिक्युलरानूच चल, बट अभ्यासाकूय तितलोच टायम दिवपाक जाय. आनी पेरंट्सांची ड्रिम्स आसता, सो ती फुलफील करपाक ट्राय करपाक जाय. आनी हार्डवर्क इज अ मस्ट. हार्डवर्क इज द की ऑफ सक्सेस. हय. आनी एक तुका विचारूंक येता, आतां जमानो असो येयला, पयलीं कितें पेरंट्स जावं टिचर बसून मोबायलाक टच करूं नाका म्हणटाले. आतां मोबायल इज अ व्हेरी एसेन्शियल जाला. मोबायला बद्दल तुजें मत कितें आसा? मोबायल म्हटल्यार हांव बी खूब मोबायल यूज करतालें हांव, बट अशें न्हू की अभ्यासाच्या टायमार मात अभ्यास आनी मोबायलाच्या टायमार मोबायल असो. आनी असायनमेंट्सांक आतां आनी आमकां 9th 10th म्हटल्यार आमकां NEP लागलेली, सो आमकां PPT बीन करची पडटाली न्हू, पावर पॉयंट प्रेजेंटेशन. सो ताका लागून मोबायल लागतालो. सो मोबायल अशें न्हू की पळोवप ना, पळया बट लिमिटान अशें. मोबायल कितें डिस्ट्रक्टीव काय कन्स्ट्रक्टीव कहो दिसता तुका आयच्या जमान्यांत? ते भुरग्यांचेर आसता, तूं कशा भाशेन यूज करता तो. म्हटल्यार तूं जर लिमिटान यूज करता जाल्यार तुका तो बरो, बट इफ जर तूं ओवर यूज करता जाल्यार तो तुका डिस्ट्रॅक्ट करतलो. म्हणजे मोबायलाच्या बद्दल तूं संदेश कितें करता दिवपाक भुरग्यांक? मोबायल म्हटल्यार अशें तूं लिमिटान यूज कर, ओवर यूज करनाका. अशें न्हू की तूं दीसभर मोबायलूच घेवन बसलें, अभ्यास म्हणून अभ्यासारूच इतलो सगळो मोबायलार इतलो अभ्यास नासता, बट स्टील लागता मोबायल. आतां पावर पॉयंट प्रेजेंटेशन करता, असायनमेंट्स करता म्हटल्यार मोबायल लागतात, बट लिमिटान यूज केलो जाल्यार तो सुद्दां आमकां फायदेशीरूच आसतलो. आनी कितें जाता, आतां तूं चोडणा ग्रामीण भागांतले, हांगासून तुका जवळ जवळ 2.5-3 किलोमिटर तुका फेरीबोट आहा, मागीर परत पणजे आनीक 4 किलोमिटर 7 किलोमिटर. आतां तूं स्कुलान वयता, कॉलेजीक वयता पळय ते तुजो प्रवास आनी कसो ट्रान्सपोर्टेशन कशें आनी कशें मॅनेज करतले तूं? ते आतां बस आसता न्हू हांगाच्यान, प्रायवेट बसी वयता न्हू, सो तितूनूच वयतले. ती डायरेक्ट थंयसर कॉलेजी कडेन देंवयता आनी मागीर पिकअप करता. म्हटल्यार 2 अडेज म्हटल्यार पावता घरा. तूं आतां ग्रामीण भुरगें म्हणून तुका ग्रामीण व्हरपाचें तुका एक खंत कशी जाल्या काय तुका एक शहरान आसतलें काय दिसलां?
शहरान बरें दिसता काय की हांगासर एक तुका एक खंत आसा भुरगें ना अशें कांय ना कित्याक पयलींच्यान आमकां इतलें कोणी अशें फील जावंक की आमी बाबा गांवान रावता म्हणून आमकां हें कमी पडटा तें कमी पडटा तशें ना आमकां पयलींच्यान सगळें आसा आनी पेरंट्सूय खूब सपोर्टीव आहा स्कुलूय इतलें बरें आसा सो तशें केन्नाच दिसूंक ना. म्हणजे शहर आनी ग्रामीण भाग हेच्या भितर डिफरन्स कांयच दिसना तुका. असो म्हाका जाल्यार अशें केन्ना इट फील इज ऑल स्टेट ऑफ मायंड. लायक आय थिंक इट इज स्टेट ऑफ मायंड बट म्हाका अशें केन्ना फील जावंक ना की शहरान बरें गांवान बरें न्हू अशें न्हू आमचे सुद्दां गांवान सुखसोयी आहा अवेलेबल आहा सगळें सो अशें केन्नाच दिसूंक ना. केन्नाच दिसूंक ना. आनी पेरंटा बद्दल तूं 100% सॅटिस्फायड आहा सगळो फुल्स तुका दिला सपोर्ट हय सगळें सॅटिस्फॅक्शन. एकनाथ आतां थँक्यू व्हेरी मच. एकनाथ पेरंटा बद्दल घेता एकनाथ तुका तुजें मनोगत व्यक्त कर. तुका चेडूं आतां तुजें एक इस्कॉलान सेकंड येयला चोडणा सेकंड येयला तुका कशें दिसता तेजे सक्सेसा बद्दल. म्हाका खूब बरें दिसता की म्हाजें चेडूं 86 पॉयंट येयला म्हणून खूब उमेद दिसता. जेतून आमकां 2 दीस पयलीं आमकां अशें दिसतालें की म्हाजें चेडूं कितकें येत ना येत कशें कितें आमी अशें सुद्दां एक कॉम्पिटिशन केलें. तुका सांगूंक म्हाका बरें दिसता की आमी एक ल्हानशी पेटी गेल्ली म्हाजें धाकटें चेडूं स्विटी आनी तेजी मम्मा आनी खुशी आमी कितें आयडिया करुया तूं सांग कितके पर्संट येतलें. मम्मा म्हणटालें आपूण कितके पर्संट येतलें हें कितकें आमी बरयल्लें आनी डब्यान घातलेलें आनी ज्या रिजल्ट येता त्या फुडें वता गेलो आनी सर तशेंच जालें आमी चिंतलेलें तशेंच जालें आमचें फाटीं फुडें मातशें जालें पूण सर खूब खोशी म्हळ्यार खूब खोशी जाता सर आमकां. म्हाका दिसता फाटल्या 25 एप्रिलाक रिजल्ट येयला बरोबर ना. 26 2 दीस उत्सुकता खूब म्हटल्यार वाडलेली रातभर जमवाळ पडना. तुका कितें दिसतालें म्हाका खूब भंय असो न्हू बट खबर आसलें इतली येतली म्हणून बट मातशें धाकधूक जाताली की कितलो येतलो कितलो येवचो ना खंयच्या हितून चड पडटलें कमी पडटलें अशें दिसतालेंच मातशें. पूण तुका दूख कितें जातालें पेरंटाक कितें वायट दिसतात काय म्हणून. हय तें मातसो भंय दिसलो की मम्मा पप्पा सॅटिस्फाय जातली काय ना हय तशें. तो एक फियर आसलो पूण तो फियर हय गेलो. आतां मम्मीचो सहभाग कसो लागलो तुमकां कशें दिसलें तुजें चली. खूब बरें दिसलें प्रावड फील जालें मातशें कित्याक जालें हय येतलें म्हणून खबर आसली फर्स्ट येतलें काय दिसलें. सेकंड नाल्यार फर्स्ट हितून धाडलें कित्याक तेणी स्टार्टिंगसून ती दोगांय सेकंड फर्स्ट तेजे एक फ्रेंड आहा ते श्रुती चिमलकर ते फर्स्ट एकदां येताले एकदां हें अशें ती दोगांत आसली फर्स्ट सेकंड हय तशीच आसतली अशी गॅरंटी आसली फर्स्ट सेकंडाच्या भायर वयचें नाय कन्फर्म आसली तुजी धाकधूक आसली आसली दिसतालें मातशें दिसतालें कळटालें की कितलें येतलें कितलें येतालें तेज्या पेक्षा चड म्हाका इतलें आहलें की तेका जाय तितली येयल्या पुरो अशी म्हणजे तेजी फिलींग तेका सारकी जावंक जाय आसली. आतां तेणे पुलिसाचें सांगलें तेजें व्यक्तिगत तुजें एज अ पेरंट म्हणून तुमची कितें अपेक्षा आमी सद्या खूब फावट जालें पळय तूं आतां 85 पॉयंट येयला सर पण तुका आनी खूब कितें तरी आनी ऑप्शन आसा. तूं डॉक्टर जावंक शकता जाल्यार तूं LLB करूं शकता आनी कितें करूं शकता. पूण आतां तेणें सद्या कितें तकलीन धरला की आपूण पुलीस डिपार्टमेंटान वयतले आपूण तें धरला आनी मेन म्हणटा कितें आसा तेजे मामा आहा ते 3 जाण मामा तिगूय मामा पोलिशन आहा तेजे कडून आयडिया घेता तर मामा आपूण मागीर म्हाका दिसता ते कॉपी केला आपल्या मामाचेर तेका स्ट्रेस जाला. पूण पळय तुजे ते पेरंट्स आहा तेजी अपेक्षा व्हडली आहा आनी तुजी अपेक्षा कमी आहा बिकॉज तूं म्हाका दिसता कॉपी थिंगचे तुज्या मामाची कॉपी तुजे तकलेन आसा बरोबर न्हू. बरोबर तरी इम्पॅक्ट जाला तुज्या भावाचो. तेका सामकी खूब उमेदूय आहा आनी आवडूय आहा तेका स्पोर्ट्साची म्हणना काय कितें खंय कितें अशें स्पोर्ट्साची मिस्टराची आवड आहा तेणे डॉक्टर जावचें आनी आमकां दिसतालें पूण सर शेवटी ते शिकता न्हू तर आमी मागीर तेका कांय फोर्स करूना तूं शिक सांगला तुका जाय तें तूं कर ते कित्याक आमी तुका फोर्स करना तुका कितें दिसता तें मनान तूं कर आमचो तुका फूल सपोर्ट आहा जितको म्हाजे कडेन तुका शिकोवना तितको हांव तुका शिकयतलो. हांव रिवर नॅव्हिगेशन डिपार्टमेंटान कामाक आसता 20 वर्सां जाले भितर. टायम मेळ्ळो तुजे चलये कडेन तुका मॅक्झिमम आमकां 24 वरां ड्युटी 24 वरां ऑफ आसता मातशें नायट पडलें की मातशें त्रास जाता तरी हांव ताका खूब सपोर्ट करतालो स्टडी कर हें कर पूण केन्नाच ताका हांवें फोर्स करूंक ना तूं इतक्या टायमार उठ तितक्या टायमार उठ तुका तशें एडजस्ट जाता तुका कशें दिसता फूल फ्रिडम दिला तुका कशें दिसता. ते तशें आपणाक जाय तशी अभ्यास करताले आमकां तशें हें अशें नासतालें आमी एकदां कर आमी म्हणटालीं बाय अभ्यास कर जेवणा खाणाचेर ते नॉर्मली सगळे तेका दिताले पण म्हाका मातशें भंय केन्ना दिसतालो
एग्जामीचे प्रिलिमीचे टायम सुद्दां तेणे कितें ते जावं गेमींग दिसता आतां वयतली सध्या, शिक्षण जावन तेणी ताका आपणाक जाय तेंच जावं दी म्हणटा म्हाज्या मनान तें हय ताका जाय तेंच मिस्टराक मातशें दिसता प्रत्येक पेरंट्साक दिसता तूं आतां सदांच तिंचे पर्संटेज पासून तूं पेरंट्साक हें जातलें म्हणून तूं धाकधूक जातालें पण तिंकां दिसता खंय तरी तुवें वयचें म्हणून तेजेर कितें उलोवंक करता तूं ना बट अशें खबर आसा की मम्मा डॅडू केन्ना हें करची ना की तूं हितूनूच वचो नाका तितून वचो नाका आपल्याक जाय तितूनच अशें खबर आसलें पयलींच्यानी मम्मा पप्पाक आनी डॅडून हरशी डॅडू असो म्हणटा बट डॅडून अशें केन्नाच सांगूं नासलें डॅडू सदांच सपोर्ट करतालो आनी रोड नाका डॅडून केन्नाच हें करूंक ना खूब सपोर्टीव आहा पेरंट्स म्हाजी आतां एक विचारता हांगासर टोटली हो वार्ड आहा तो ऑलमोस्ट 100% हिंदू कम्युनिटी बरोबर एक मुस्लीम सोडल्यार बाकीचो 100 कम्युनिटी आनी तितून चडसो हांगासर गौड कम्युनिटी आसा आनी तुमी हांगासर एक 4-5 घरां भंडारी कम्युनिटी मार्फत तुमकां समाजा मार्फत कितें तरी तुमचेर थाप पडल्या अजून पर्यंत तुमी कितें घेतल्या फॅसिलिटी घेतल्या अजून तरी अशें कांय ना बट म्हाका दिसता फाटल्या दिसांनी ती एक मेसेज येयल्ली की फेलिसिटेशन आसा म्हणून हेजे SSCचे तेजे पयलीं आनी तुवें समाज सर्टिफिकेट करून दवरल्या सर्टिफिकेट केल्ली आसा म्हणजे तेन्ना फोर्थाक एकदां एग्जाम आसली कशी सो ताका लागून जाय आसली सो तेन्ना एकदां सर्टिफिकेट केल्ली सरकारी कितें तरी मेळ्ळां तुमकां ना अजून अशें स्कुलांच्यान बीन तरी जाल्यार कांय ना कांयच मेळूंक ना तुमी केन्ना एप्रोच केल्लो ना अप्रोच असो केन्ना करूंक ना आतां ओके थँक्यू देव बरें करूं म्हणटा श्री कृष्ण हटणकर कॉंग्रेच्युलेशन तुमकां या थँक्यू वेरी मच गोवा रिपब्लीक लायफ 24 तास